बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमेन. Sărgace ranie ullas pav, Alleluia. kita zaka tu awam fawzalli. Alleluia. तो अपने संगले बरी जीवन झाला. Alleluia. आमापासो देवालागी माग. Alleluia. संतोषांनी उल्हास पाव अंकारे मरिये. Alleluia. कित्याक स्वामी खरंच जीवन झाला. Alleluia. मग या ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावर संसार संतोष सांगतोय दया केले. ताचे माये अवंकार मरिये मरिफात शासनाच्या जिनी असो संतोष खालात असं कर म्हणा मी मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या भडव्या मुझ्या रक्ताच्या दयेन म्हाका दिला संभाळ आणि सलय आमेन. शासना सोविष्य उदितांका येसम्या आणि निरंतर प्रकाशांचे पंकोदी समाधाने विश्व गणित आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राज समका येऊ, तुझी खुशी जशी सर्गात जाता तशीच या संसारात जाव. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझ्या सगळ्यांचा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवती मरिये देवाचे नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझ्या सगळ्यांचा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवती मरिये नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझ्या सगळ्यांचा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सगळ्या आम्ही दिंड्यात पडया पोंड्या रूपात आमच्या मध्ये येऊनच्या जेजू आम्ही याकडे स्वागत करूया आणि त्या सम्यात आम्ही आराधन करून गाऊया. Come and worship royal priesthood. Come and praise him, holy nations. Holy nations, worship Jesus. Worship Jesus, our Redeemer, our Redeemer. He is precious. He is precious. King of glory. King of glory, come and worship. Come and worship royal priesthood. Royal priesthood, come and praise him. Come and praise him, holy nations. Holy nations, worship Jesus. Worship Jesus, our Redeemer. Our Redeemer, he is precious.
He is precious, King of glory, King of glory. John chapter 6:48. हांव जिविताचो उंडो म्हणटास तुमी. हांव जिविताचो उंडो. सक्रामेंतांत आसलो जेजू आज आमकां हर एकल्या म्हणटा, हांव तुका जिवीत दिल्लो तो जिविताचो उंडो हांव जावन आसा. तुका सदांच जिविताच्या देणान पसो तो देव, तो जिविताचो उंडो हांव जावन आसा. हांव जावन आसा. जॉन चॅप्टर 6:51. हांवच तो सर्गींत देवन आयिल्लो जिवो उंडो हांव सर्गींत देवन आयला. हांव सर्गींत देवन आयिल्लो तो जिवो उंडो. आज मुजे थंय जीव आसा. मुजे थंय हांव जीव वळटा. मुजे थंय हांव जीव वळटा. आज सोम्याचे त्या सोम्यांत हांव आमकां जीव वळटा. त्या सोम्यांत हांव आमकां भलायकी वळटा. तो सोमी ह्या भूपवित्र सक्रामेंतांत हजर आसा. दोनी हातांची उयर उबारया. आमकां जिवीत दितल्या, आमकां जिविताच्या देण्यांनी भरल्या त्या सोम्याक आराधन कर. प्रत्येक पटी घालया. येवन आराधया. श्रेष्ठ याजकाक वाखाणुया. ताच्या नावाक म्हणून आमी घालया. येवन आराधया श्रेष्ठ याजकाक. श्रेष्ठ याजकाक होगोळसिया. होगोळसिया ताच्या नावाक. ताच्या नावाक आराधसिया. आराधसिया जेजू सोम्याक. जेजू सोम्याक मोलादिकतो. मोलादिकतो राय महिमेसो. राय महिमेसो येऊन आराधसिया. येऊन आराधसिया श्रेष्ठ याजकाक. श्रेष्ठ याजकाक होगोळसिया. होगोळसिया ताच्या नावाक. ताच्या नावाक आराधसिया. आराधसिया जेजू सोम्याक. जेजू सोम्याक मोलादिकतो. मोलादिकतो राय महिमेसो. राय महिमेसो. हालेलुया. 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 Hallelujah. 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 Somente essa cantando Gabia. Hallelujah. Somente essa cantando agora वळून येते असा. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. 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 Ria, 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 ria. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, ria, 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 ria. Sira la bara shira bara digire bara di bara shira bara di bara di bara di bara di bara di bara di bara थाळे अर्पण ईश्वसात जेजू याकडे हात फोडण्याचा जेजूची पदवी याकडे या मागण्याच्या कुडात याकडे वळवण्याचा गट त्याला स्तुती करूया माईक माईक अनम्यूट कर स्तुती करूया गट त्याला स्तुती करूया त्या सोम्याचे सकट हल्लेकले अनुभव करूया या बहुपवित्र सकाळमध्ये माझी पदवी अनुभव करूया हालेलुया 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 रिया रिया शियर ला bara shira bara digira bara di bara shira bara digira bara di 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 bara hallelujah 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 riya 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 hallelujah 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 right side penta kuskolle parisala jesu yagara hath pondasa hallelujah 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 receive kariya healing receive kariya receive kariya healing hallelujah Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, ria, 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 ria. Hallelujah, hallelujah, ria, ria, shira la bara shibara bara bara di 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 bara. Hallelujah, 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 hallelujah. Yeah, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Jesus, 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 Suti, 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 Suti. Hallelujah. Shira bara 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 bara. Jesus, Jesus, apaya, apaya, Jesus chena. इकडे बोर आम्ही बसूया त्या सोम्याच्या हजरपणात आम्ही बसूया सक्रमेंटात असलेल्या जेजूचे रस आमचे नदर घालया तो जेजू कितलो दयाळ कितलो बरो जेजू म्हजो आनी तुजो आज ते जेजून म्हाका आनी तुका आपयला आज तो जेजू मुझे लागी आणि तुझे लागी उलोव कशें येता आज तुवें धव नाही जावंक पुरो आज सोम्याच्या हजरपणात तूं थोडे वेळ आसतले आज खंय धांवगी तुका लिंक मेळ्ळे जावंक पुरो हे लिंक तुवें धांवले आज जेजून तुका आपयला जेजून तुका आज आपयला
त्या जेजूची रस्स तुझी नजर घाल. याकडे तुझे डोळे भरून येते असतात. तुका एक विशेष अनुभव जेजू या सुरुवातीलाच दिते असा. अनुभव कर. जेजूला की विचार. जेजू आज तू मुझे लागी किती सांगू कशेत आहे. जेजू आज मुझे लागी तू किती उलोवंक कशेत आहे जेजू. Irala para de. Sokas तुमचे डोळे आम्ही तांपया. दोन्ही हात आमचे उसवून दवरया. Let's close our eyes and keep our both hands open on our laps. The Lord is here to touch you today. The Lord is here to comfort you today. Lord is here to heal you today. He already begun the work. यादळच जेजून आपणाक सुरू केलं. तुझ्या कुडींत दाव्या सायडीन असले दुःख जेजू याकडे आपण आसा. जेजू तुझ्या लागी उलयता आसा. हांव तुझे बोगलेर आसा. I am next to you. हांव तुझ्या बोगलेर आसा. Jeremiah chapter 31-36. ही थरायल्ली मांडावळ मुझे मुखली सरोन बसत जाल्यार उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना मात्र इस्रायलाची संतत म्हज्या मुखार सदांकाल राष्ट्र जायन आसा उरस. होय, देवान ती मांडावळ घाल्या आणि ती मांडावळ घडूनच येता. हा देखून ताणे थारायल्ले ते मांडावळ घडोवन आयिल्ल्या त्या देखून ताची एक व्हडली परजात ताणे स्थापीत केला. इस्रायल म्हणल्यार व्हडले राष्ट्र हांव आनी तू जावन आसा. ताणे म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत घाल्ली हर एक मांडावळ कंप्लीट जाल्या. आजकालच्यान ते कळचें आसा की हांवें कितें करचें कळीत ना. मुखार कशें वचचें कळीत ना. कोणा लागीं सल्ला विचारची. हांवें घेतले स्टेप सोमा आसा गी ना गी. जेजू सांगता हांवें एक मांडावळ घाल्या. हांवें एक मांडावळ घाल्या. ती मांडावळ खंडीर जावन बाळटा. त्या देखून ताचेर आमी परवसया. तो सोमी आमचे मदें आसा. तो सोमी या घडये तुजे लागीं उलयत आसा. त्या सोम्याचें नांव आमी उलो मारया. जेजू उलय म्हजे लागीं. जेजू जेजू इशीर ला बरा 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 दी बरा दी बरा दी बरा दी बरा. रिया शियारा ला बरा शिरा बरा दी गिरे बरा दी बरा शिरा बरा दी बरा दी बरा दी बरा. रिया रा शियारा ला बरा दी गिरा बरा दी बरा दी बरा दी बरा. हालेलुया हालेलुया
जेजू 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 केरला bara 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 di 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 di. Thank you, Jesus. Arkanjes. Arkanjes. त्या सोम्याचेर आमची नदर घाल. त्या सोम्याक आमी अर्घां दिया आमच्या जिवितान केल्ल्या सर्व उपकारा खातीर. त्या सोम्याक आमी अर्घां दिवया एक एक उतरान त्या सोम्याक अर्घां दिवया. कोणच्या दिसा डिवायन वर्ड बुधवाराच्या त्या मगण्यान सबार जाणांक जेजून आपडला. ब्रदर दीपक कुमारान मस्त मेसेज दिल्लो, तशेंच सिस्टर डायसीन मेसेज दिल्लो आनी कितल्योश्यो हिलिंग्स बरेपण सकाळच्या मगण्यान मस्त जाणांक जाला. ह्यो एक वेळ त्या सोम्याक अर्घां दिवचो. सगळी तुमचो माईक अनम्यूट कर. त्या सोम्याक एक एका उतरान अर्घां दिवया. आमची जबाब जावन दी. अर्घां आनी होगळा तुका सोम्या जेजू. अर्घां आनी होगळा तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू. आज विशेषरान तुका अर्घां दिता सोम्या. तुझ्या जिव्या उतरा मरिफात तू आमच्या लागीं हर एका दिसा उलयताय सोम्या. सोम्या जेजू, आज या पवित्र सक्रमेंतान मुखांतर तू आमच्या लागीं उलोवन आसा सोम्या. आज एक नवो दीस, नवो भरवोसो, नवी कृपा, नवी काकूट तुवें आमचेर दवयलाय सोम्या. सोम्या जेजू, या नव्या तुझ्या कृपेपासून, नव्या मोगापासून आमी काळजांतावन अर्घायता सोम्या. हर एक वायटांतावन, विघ्नांतावन, अनवरांतावन तुवें राखलाय सोम्या. आमचे खंयचे काम ब्लॉक जाले ते सगळे तुवें उक्ते केलाय सोम्या. जेजू, तुका काळजांतावन आमी अर्घायता सोम्या. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्घां आनी होगळा तुका सोम्या जेजू. आमची अर्घां त्या सोम्याक दिवया. मोगळा सोम्या, खरं तू एक नवो दीस तुवें आमकां पळोवंक फावो केलाय. बरो विशय तुवें दिलो. सबार जाणांगेर त्या नेबाक फावो जावना. आमकां तुवें फावो केलाय हो दीस पळोवन सकाळी उठून तुज्या सांगाता हो मोलाद एक वेळ करसूंक आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर हांव तुका काळजांतावन अर्घां दिता. अर्घां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जिविताच्या हर एका घडयांनी विविध तराच्या देण्यांनी पेसावांनी तुवें भरलाय. कसले कश्ट दूख आयल्या रे धैर्यान सोसूंक तुवें कृपा दिल्याय सोम्या. ह्या खातीर हांव तुका काळजांतावन अर्घां दिता. अर्घां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. मोगळा जेजू, वरच्या बुधवाराच्या दिसा सिस्टर डायसीन सांगले एकल्याक स्लिपिंगाचे प्रॉब्लेम्स आसा म्हणून. जेजू, हांवें ते म्हजे पासत हांवें क्लेम करून मागले. म्हाका खंडीत पातयेणी तुजेर आसा. तूं म्हाका बरो करताय आनी म्हजो बरो करचो सोमी म्हणून त्या पासत हांव तुका काळजांतावन अर्घां दिता. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. मोगळा जेजू, आज पर्यंत आमकां सांबाळ्ळें मोगळा सोम्या. सगळ्या कश्टान आघातान तूं आमच्या सांगात आशिल्लें.
मगळ समय हांव तुका अर्घ दिता आयच्या दिसा सगळे हप्त्यान तुमची सांगाता माझ्या भाव भयणी सांगाता अर्घ स्तुती वंदन करून फोव केले आणि मगळे समय जे कितें मागलें तें सगळें तुवें दिलाय आनी आमकां सदां खुशाल बरीत दवरलाय म्हणून हांव तुका अर्घां दिता. अर्घ आणि ओगळा अर्घ आणि तुका ओगळा Gani तुका ogla सुमया tuka जेजू. sumya Jesu, mogala Jesu, तुवें आयचो दीस म्हाका फोव केल्याक तुका अर्गां दिता. म्हज्या कुटुंबाक राखून उरल्याक तशेंच जेजू आज म्हणसर आमकां बऱ्या मोगान बऱ्या भलायकेन दवरल्याक सर आमच्या कश्टांत आनी आकांतांत आमकां तें सांगात दिल्ल्याक काळजांत हांव अर्गां आनी होगळाप जेजू. अर्घ अर्घ आणि ओगळा तुका ओगळा सुमया तुका जेजू. जेजू. या परक्या देशांत असल्यार तरी एक हप्त्यांत आणि सदां दीस मॉर्निंग म्हणना मुखांतर तुझे स्तुती करून तुझे आराधन करून या सर भाव भयणी सांगात तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर हांव तुका काळजांत हांव अर्गां दिता सोम्या. अर्घ आणि ओगळा अर्घ आणि ओगळा तुका सुमया जेजू. जेजू. तरी एका मिसाच्या त्या पवित्र बलिदानांत भाग घेवन तुका त्या पवित्र उण्या होण्याच्या रुपार तू म्हज्या काळजांत येवन तू आमचे पोशण करता ह्या खातीर हांव तुका काळजांत हांव अर्गां दिता सोम्या. अर्घ आणि ओगळा अर्घ तुका आणि ओगळा Gani तुका ogla सुमया tuka जेजू. sumya Jesu. मोगळा जेजू, ह्या मॉर्निंग मन्ना एक बरें कुटुंब तुवें फोव केलें. लॅन्सी आनी निर्मला तांच्या 10व्या वर्साचो एनिवर्सरी तांणी वर्चस दिसा सेलिब्रेट केलो. तुका अर्गां वाखाणी तांणी दिली. जेजू, तुवें तांकां आमच्या मदें हाड आमचें जिवीत रुपीत करूंक आमचें जिवीत बदलूंक तुज्या वाटेन चलोवंक एक बरो फुडारी तुवें आमकां दिल्ल्या पासून एक बरें कुटुंब तुवें आमकां दिल्ल्या पासून तुका हांव काळजांत हांव अर्गां दिता जेजू. अर्गां अर्घ आनी आणि ओगळा ओगळा तुका तुका sumya सोम्या Jesu. जेजू. सकाळी उठताना माझं ताळो मस्त पाड असलो. आता जाता ते ताळो क्लिअर नसतं देखून तुका अर्गाने दितो. अर्घ आणि ओगळा तुका अर्घ सुमया आणि ओगळा जेजू. तुका सोम्या जेजू. मोकळा समय जेजू हांव तुका अर्गां दिता आयच्या दिसा पासून एक गिफ्ट ऑफ लायफा पासून हांव तुका अर्गां दिता. म्हज्या पिड्येन म्हज्या कश्टा दुखान तुवें आदार दिल्ल्या पासून सांगात दिल्ल्या पासून भयणी मुखांतर म्हाका मदत पाठयल्ल्या पासून हे तुवें सगळें केलें म्हणजे उपकारा पासून हे देण्या पासून म्हज्या काळजांत हांव तुका अर्गां आनी वाखाणी स्तुती करता सोम्या जेजू. अर्घ आणि ओगळा तुका सुमया ओगळा जेजू. तुका सोम्या जेजू. याकडे सक्रमेंता मुखार मागोन आसतनाच कोणाक एका व्यक्तीक राईट पायाच्या दोंपराच्या वयल्या सायडीन शिर मस्त ओडते आसा. जेजू त्या व्यक्तीक याकडे आपण आसा. कोणाक हिलिंग जाला हे कोणाक दुख आसा ते आता इसर पडल्या परी जाता हे ओडल्या परी जाता क्लेम करया जेजू याकडे आपण आसा. कंटिन्यू करया अर्घा दिवचे कंटिन्यू करया. मोगाळा जेजू आयचो दीस तुवें आमकां बरो फोव केलय. सगळ्या सांगाता मेळून मागणें करून फोव केल्ल्या तुका हांव काळजांत उपकार भरता. तशेंच आमी गांवां येताना आमचें फ्लायट 5 वरां लेट आशिल्लें जाल्यार आमी बऱ्या तरान हांगा येवन सारक्या टायमार 4 घंट्यांनी ते येवन पावल्ल्याक पयल्यान पयलें जेजूक अर्गां दिता. आनी तशेंच ताणें केल्ल्या हर एका कामां आमी हांगा येवन आमची एक एक कामां सुरू केली. भुरग्यांची एडमिशनां बऱ्या तरान जाल्ली. हॉस्टेलाचें काम बऱ्या तरान जालें. ते सगळे उपकार तुवें केल्ल्याक हांव तुका काळजांत अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्घ आणि हा, ओगळा ओगळा तुका तुका सोम्या सुमया हा, जेजू. जेजू. मोगळा जेजू, आमच्या बोवारी परत एकटी इमारेकार पिडा आसा म्हणून आयकूंक मेळटा आसतना म्हज्या जिवीत म्हाका बेन दिसूंक सुरू जालें जेजू. पूण जेजू तुजें उतर हर एक कुटीम आमकां धैर्य दिता जेजू. होय सोम्या जेजू. कसली सुमारेकार पिडा खंय आसल्यार तुज्या भुरग्यांक लागची ना म्हणलें धैर्य दिवचें तें तुजें उतर हर एक दीस आयकतना जेजू.
ह्या मॉर्निंग मना मुखांतर स्पेशली जेजू सदांय ऐकताना त्या कुडी मेळची गटाय जेजू तुझ्या त्या पसत हांव तुका अर्घां दिता जेजू आमच्या भुरग्यांक तूं राखून उरताय जेजू तुझ्या कुटुंबाक तुवें सगळ्यांक तुवें राखून येयला जेजू तुझ्या भुरग्यांक ही पिडा आपटा नाशिल्ली जेजू तूं राखून उरताय म्हणलो खरोखर वस आसा जेजू त्या पासून तुका काळजांत हांव दिन वाचनी जेजू अर्घ आनी गुलाब तुका सम्या जेजू अर्घ आनी गुलाब तुका सम्या जेजू मोगळा सम्या जेजू कालच्या दिसा संजेच्या मागण्यात धैर्यान म्हाका तुवें प्रेज आनी वर्शीप करूंक तुवें कृपा दिली तुज्या काळजांतलें बें पयस केलें काल सकाळी ब्रदर प्रकाशच्या मागण्यांत तुवें म्हजें नांव उलोव करना तुज्या काळजांतलें बें पयस केलां सम्या ह्या खातीर हांव तुका अर्घ दितां तशेंच म्हाका आनीक चड आनी चड तुज्या पवित्र तुज्या सक्तेन भर म्हणून तुजे लागीं हांव परत मागतां तुवें म्हजेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या जिविताचेर तुवें वतल्ल्या सर आशिर्वादाक हांव तुका काळजांत हांव अर्घ दितां सम्या अर्घ आनी ओगलाप तुका सम्या जेजू अर्घ आनी ओगलाप तुका सम्या जेजू कोणाक एका व्यक्तीक लेफ्ट सायडीन बावडे खांदाच्या फाटल्या सायडीन दूख ती मूव जाल्ल्या परी जाता आसा जेजू त्या व्यक्तीक आपोवन आसा ह्या कडे दिया अर्घ दिया सम्या दवर नाका कितली बेसांवां जेजू वत्ते आसा कितल्या जाणांक जेजू आपडते आसा आपुणूच आसा काकूळ दाखयतेय आसा माईक अनम्यूट कर अर्घ दिया अर्घ आनी ओगलाप जेजू म्हाका कठीण तकली पडा पडेन हांव वळवळटली मायग्रेन टायपाची बरी कापत्यांत येताली हांव रात आनी दीस जेजू कडेन बसून मागताली ह्या मोर्नीन मागणांत हांवें स्टार्ट केल्या उपरांत आतां म्हज्या मागणी म्हजे तकले पडापड संपूर्ण गूण जावन आयला एकूय फावटी पडटा तर 99% तकले पडापड गूण जाल्या काळजांत हांव देवाक अर्घ आनी ओगलाप अर्घ आनी ओगलाप तुका सम्या जेजू कोणाक एका व्यक्तीक लेफ्ट राईट सायडीन पोटाच्या सकयल युट्रसा कडेन जावंक पुरो या अपेंडिक्साचे कितें समस्या आसा जावंक पुरो थंयसर दूख आसा जेजू त्या व्यक्तीक ह्या कडेन आपोवन आसा कोणाक ही दूख आसा क्लेम करया जेजू ह्या कडेन आपोडटा Hallelujah. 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 God, Jesus. God, Jesus. God, Jesus. God, Jesus.
Ergan Jesus. Ergan Jesus. Ergan Jesus. Ergan Jesus. Ergan Jesus. सगळे आम्ही दिंडी पडूया. जेजू सगळे आमच्या गरज सोम्याच्या समर्पण देऊया. दोन्ही हात आमचे वयर उभारले सगळ्या. जेजू अर्गान जेजू अर्गान जेजू Ergan Jesus. Yashara la bara bara. Ergan Jesus. Shira la bara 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 bara. Ergan Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Shira la bara shira bara digira bara di bara. Hallelujah. Hallelujah. Shira la bara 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 bara. Hallelujah. पिढ्याचा या लय निरासात विशेष तऱ्हान सोम्याच्या हातात समर्पण देऊन माग्या डोंगट्याच्या राईट साइडीक कोणाके व्यक्तीक दूख असा समर्पण देऊन माग जेजू याकडे तुका आपण नसा जेजू याकडे तुका आपण नसा याकडे तुका आपण नसा ते दूख सुमार दांता कानाच्या सकैल त्या सडे दूख असा एका व्यक्तीक आणि गोमटा दूख असा जेजू याकडे आपण नसा. Hallelujah, Gavia, hallelujah, Gaya, let the Talanda, hallelujah, hallelujah. Koditasle सगळे दुःख जेजू आपण नसा शेराला बरा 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 दे बरा दे बरा दे बरा दे बरा दे बरा दे काही सगळे तुमच्या पुढे दुःख असं सांपरो त्या जाग्या तुमचं उजवा हात मागा जेजू यो हात जजागो सर दुःख असं सम्या आपोड सम्या ते दैनी काकोड देवई सम्या जेजू जामले कर नितळ कर सम्या जेजू जे गुण कचे सकत देवई सम्या जेजू सगळ्या में देत सगळ्या जीव्या सम्या जीव्या देवा यागडचे गुण कचे सकत देवई सम्या सम्या किती जण काम नसन कष्ट नसन वीजच्या समस्या नसन सम्या जेजू तुझ्या हातात समर्पित सम्या जेजू एक पॉइंट रोड असं सम्या तुझ्या मुखात रोडवून मागून असं सम्या जेजू जे तुझे काकोड देवई सम्या जेजू आशीर्वाद वच सम्या जेजू आशीर्वाद वच सम्या जेजू जे जीवित असले ब्लॉक्स उगते कर सम्या जेजू उगते कर सम्या जेजू उगते कर सम्या जेजू रिया शहराला बरा स्किन एनर्जी सम्या आपण गुड कर सम्या जेजू रिया शहराला बरा दिबरा जागेचे समस्ये सम्या जेजू तुझ्या हातात समर्पित सम्या सगळे त्यांचे डॉक्युमेंट किती इश्यूज असतात सम्या तुझ्या हातात समर्पित त्या रेकॉर्डात किती इश्यूज असतात सम्या जेजू तुझ्या हातात भेटून देता रया जेजू रया ते सगळे डॉक्युमेंट तुझ्या आम्हाला एक रक्ता नितळ कर सम्या सगळे डिस्प्यूट जाग्याचे सम्या जेजू तुझ्या आम्हाला एक रक्तान ते सगळे सम्या जेजू फुटवून सम्या जेजू सगळे क्लिअर जाऊ दे सम्या जेजू शेरा बरा दिबरा शेरा बरा दिबरा दे गट तरह स्तुति करिया माई कॉन्फिडेंट का स्तुति करिया हालेलुया गट तरह स्तुति करिया हालेलुया काम लगे असले यीशु समय हातान समर्पण दे माग्या सगळे कन्फ्युजन जेसूच्या हातान समर्पण देया हालेलुया Jesus
जेजू जेजू आपोय तेरावा आपोय ता उलो मारता मारता उलो मारता मारता ताजे सकत वळून येता एक जागेरी येदो मशेर थैसर हिलिंग जावना अटकळसा जेजूच्या नावात जागे उक्ते जाता या घडये जेजू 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 रिया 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 जेजू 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 Agreshi 5 minutes dört tane tesumya ulo Maria Jesu alstuve apolnastana ya zagertana wasana samya Jesu tuve apoita mushe ha wogaravana samya Jesu tuve barte nava sutano aikale samya tane continuously ulo marla samya Jesu tuve ta sutano aikale samya Jesu havi ya gadiya samya ek dukhe samya कष्टाला व्यक्ती समया तुका उला मात्र समया पे आपणसना या हजरपणातन वसना समया जेसु वसना समया जेसु काकोट कर समया जेसु कोट कर समया आपण समया जेसु तुझे काकोट दे समया जेसु जेसु काकोट कर समया जेसु continuously दुख समया जेसु सत्संग जायला समया आपण समया जेसु समया जेसु मुझे पासपोर्ट तो हाथ लाइन समया वीजा जे समस्या समया वीजा स्टैंपिंग जाते ना समया जेसु काकोट कर रहा काकोट कर समया जेसु जेसु आपण apoy जेसु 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 apoy जेसु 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 तू कंच्या सिच्युएशन रासाई ते सगळे जेसु कळीतसा जेसु तुझ्या कळीतसा तुझ्या नावकडे पाड केला जेसु तुका कळीतसा तुम्ही किती केलाय किती करोना जेसु कळीतसा जेसु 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 येरला bara di bara जेसु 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 रियशरला bara hallelujah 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 जेसु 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 तुका हात लायता या घडी जेसु तुका हात लायता या घडी जेसु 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 रिबा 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 जेसु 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 तुमच्या दोन्ही हातांनी जोडया त्या सोम्या मुखार तुमची तकली आम्ही भागवूया जेसून तो का पडले रे की इतले अशे जणांक या घडये अगोर जाल्ल्या परी बघता जेसून तो का पडले नाही गे इतलो बरो जेसू इतल्या जणांच्या दोळ्यांनी आनीकय दुखां घडोवन आसात तो जेजू कितलो बरो न्ही गे तुका स्पर्श केल्लो त्या सुम्याक नमस्कार कर त्या सुम्याचे बेसांव जोडून मुखार येताना तो सगळो हप्तो समर्पण दिवया सोम्या वय सोम्या
म्हज्या जिवितांत तुवें घाल्ली मांडावळ मात्र जायचे सोम्या. ती सासनाक बाळटा ती मांडावळ. त्या मांडावळेचेर भरवसो दवरूंक म्हाका कृपा दी. सोम्या, तुज्या त्या मांडावळेक राखून रावचे स्वस्निकाय म्हाका दी सोम्या. सोम्या, कितलेशे फावटी म्हज्या भावार्थ अस्क चल्ल्या वेळार कितलेशे फावटी गडबडटा, गुणगुणटा. सोम्या, जाल्यारय मागता सोम्या, तुज्या पायांतळ रावून तुजी स्तुती करूंक आशेता सोम्या. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanks be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving Be every moment. every moment thine. Praise the Lord. Praise the Lord. त्या देवाक आमी अर्घ दिवया आयच्या ह्या दिसा बसून. फाल्यांच्या दिसा ब्रदर फ्रांसिस लोबोसो टॉक आसा 7 वरांच्यान 7:30 म्हणसर मॉर्निंग मनाचे मागणे आसा. 7:30 जावन 8:30 वरां म्हणसर ब्रदर फ्रांसिस लोबो परच्या टॉकांत कंटिन्यू करतले. त्या देखून हे सगळी त्या सकाळच्या मागण्यात टॉकाक जॉईन जाया. टॉकाक जॉईन करच्या पयले आदल्या हप्त्यान शेनवार जातले ताच्या पयल्या शेनवार आसले. त्या शेनवारा तांणी कितें टॉक दिला एक फावटी ऐका, ब्रेक करने नियाळ करा आणि एक नोटबुक, पेन, बायबल आणि तुमचे उदक सांगाता दवरा. त्या वेळार कितें डिस्टर्बन्स जायनातल्या बरी बसून बरेंकर तो 1 घंटो टॉक मी ऐका. हे सगळे आमच्या आत्मिक वाडावळ्या खातीर आमी सोम्या त्या मोगान आनीकय लागीं सरूंक आमकां मस्त आदार जातले. सगळे आमच्या इराद्या पासून तुम्ही म्हाका ते तुमकां हर एकल्या आयच्या दिसा आशिर्वादांनी बेसांवांनी आनी कृपेन बरो दी. प्रेज द लॉर्ड. गॉड Praise ब्लेस the यू. Lord. Praise the Lord. Yes. मोगाच्या भाऊ बहिणीनं आमचं लॅन्सी रेगो आणि निर्मला तांणी मेच्या 21 तांचो 10 वर्सांचो